Vedi sorinho beta, Kushal kai suntus makaditolia, Devasi viswas dorunau beta, Devasi beta. बाबाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या खातीर मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे आसूं. या मिसान आम्ही मागता इनासियो मोरा हाच्या आत्म्याक. तशेंच हे आमचे मागणे चालूच आसा ह्या दिसांनी ह्या मिसान या कोरोना व्हायरसा खातीर. न्हय आमच्या गोंया आख्ख्या संवसाराक इश्यू पडिल्ले आसा. जायते लोक मरता, भिरांत आयिल्ली आसा, आकांत आयिल्लो आसा. जायते आमचे इस्मीत परदेसान आसात, आपल्या पोटाक लागून झंपटीर आसात, कुशिलकन उरल्यात. तांकां बरेच फावटी देवान राखूंक ह्या व्हायरसाक आनी सलामती बंदरार ते पावूंक. आनी बेट देवाक मानता तशेंच आमी पाक म्हणून उडकून घेवया. हांव पापकी परबेला देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो जुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट घालून आनी बरें सोडून हांवें जायती पापकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरोबर. हे बसोन बऱ्यो सदांच आंकवार बरें सगळ्या देवदूतां खाली भोंवतात आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर परबेला देव आमची काकूट करूं, आमची पापकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती त्याच्या संसारी सर्वेस्परा देवा सर्वेच्या राया सर परबेला बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका निर्वासता. तुज्या दोन वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बाबाच्या उसव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बाबाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. देवा आमच्या सर्गीच्या बाबा, तुझी कृपा मनशाचेर सुभापणान ओतून तुझ्या भावार्थाचो जोमो तूं वाडयताय. पवित्र स्नानांत नवो जोम दिवन तुजी भुरगीं जावं तुवें आमकां वेंचून काडल्याय. तर आमचेर तुजी दयाळ दीस घाल आनी अमोल जिवितान सासणाक आमकां सुखेस्त कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो परदेव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. देवदूताच्या इतिहासा वेले वाचो. पेद्रूचे आनी जोवामाचे काळजीदार पळोवन सोबेचे वांगडी अचावले, कित्याक ते तांकां अनस्कर आनी देणार म्हूण धरताले. पूण ते जेजूचे भागेली म्हूण जावन आसले.
पूण बरो केल्ल्या आनी ताचे मदें उबो आसलेल्या मनशाक पळोवन ताचेर कांयच आड सांगूंक जाय नासलें. ताणें ताका महादोर सोबेंतले भायर रावंक हुकूम घालो आनी मागीर ते आपणा मदें अशी भासाभास करूंक लागले. ह्या मनशाक आमी कितें करुया? तांचे वरवीं एक मोठें विस्मीत घडलां. ते जेरुसलेम रावतल्या सगळ्या कोडीसांक आनी आमच्यान ते ना म्हणून नसो. पूण ही खबर लोकां मदें आनीक शिपडोना जावच्या ह्या नांवान कोणाकूच आनीक उलोवंक जावं आमी तांकां शिडकावया. तांकां भितर आपूण जेजूच्या नांवान आनीक उलयना जावं आनी शिकवण दिना जावं ताणें तांकां फरमायलें. पूण पेद्रून आनी जोवान परती पाडून म्हणलें, देवाक आयकल्या परस तुमकां आयकल्यार देवाच्या दोळ्या मुखार सारकें जाल्यार तुमीच सांगात. आमी कितें देखलां आनी आयकलां तें पदगट करिनासतना आमच्या रावंक जायना. ताणें तांकां आनीक एक फावट शिटकायलें आनी सोडलें. खंयचेच वाटेन तांकां कास लावंक मेळनासली, कित्याक सगलो लोक घडला ताचे खातीर देवाक वाखाणटालो. देवाचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो सगळ्यांचो सबाब जावं दी. तुवें म्हजें आयकलय देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. सबाब, तुवें म्हजें आयकलय देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. सर्वेस्परा दिलवासा तो कितलो बरो. ताचो मायबोक मितमेत आसलोलो. सर्वेस्पर म्हजें व्हड, ताणेंच म्हाका सोडयला. देखून ताचे किर्तन हांव गायतां. भक्ताच्या तोंबुनी संतोशाचे आनी जैताचे उल्हास. सर्वेस्पराचे उजवे हाताक केली व्हरती कर्तुत्वां. आमचो सबाब, तुवें म्हजें आयकलय देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. सर्वेस्पराचे उजवे हाताक जैत व्हेलें. सर्वेस्पराचे उजवे हाताक केली व्हरती कर्तुत्वां. हांव मरचो ना, हांव जिवोच आसतलो आनी सर्वेस्पराची कर्तुत्वां गोंडितलो. सर्वेस्परान म्हाका कास लायली, बरीच कास लायली, पूण वतनाच्या चोपत्यान ताणें म्हाका सोडूंक ना. आमचो सबाब, तुवें म्हजें आयकलय देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. पवित्र मंदिराची दारां म्हाका उगडा. भितर सरून हांव सर्वेस्पराक आर्गां दितलो. हें दार बरेंच सर्वेस्पराचें दार. भक्तिपदाक मात तातूंतल्यान भितर सरूंक मेळटा. तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें तारण केलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. सबाब, तुवें म्हजें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्परान घडिल्लो दिसो संतोशी आनी आनंद बरी जावया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमची सभे आसूं. तुमची सभे आसूं. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सातोडेच्या पयले दिसा सकाळी पुनर्जीवन जावन जेजू पयलो मारी मागदलेनाक दिश्टी पडले. तिचे वेले 7 देंवचार जेजून काडलेले. तिणे वचून
जेजूचे बरोबर आसताले आनी आतां दूख करून रडटाले, तांकां कुडीत केले. पूण जेजू जिवो आसा आनी तिका दिसती पडला म्हूण ताणें आयकूनय सत मानलें ना. हाचे उपरांत तांचे भितरले 2 जाण एका गांवांत चलून वेताले. दुसरें एक रूप घेवन जेजू तांकां दिसती पडलो. ताणें येवन हेरांक सांगलें, पूण हांचेय तांणी सत मानलें ना. शेकी 11 जाण जेवता आसतना तांकां तो दिसती पडलो. पूण पुनर्जीवन जाला म्हूण दोळांनी देखला तांचे पर्यंत ताणें सत मानून घेतलें ना देखून तांचो अविश्वास आनी काळजाची भरवणाय जेजून तांच्या तोंडार मारली. आनी जेजून तांकां सांगलें, आख्ख्या संवसाराक वचात, सगळे लोसणेक शुभ वर्तमान परगटात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्त. जेजू मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. ताका दिसती पडलो. पयलो दिसती पडलो ओस्तोऱ्यांक, पातक्यांक, जे पातके आसले अशें म्हणजे देंवचार काडलेले पयलींचे. पूण जेजू तिका दिसती पडलो. शीस इतले लागीं आसले, शिसाक सुद्दां पयलो दिसती पडलो, बायलेक ओस्तोरीक दिसती. ताका देव आमचे मदें अंतर करिना. दादलो बायल ओस्तोरेकूय मान आसा. जेजू बरोबर ओस्तोरी आसल्यो. व्हडल्यो ओस्तोरी म्हळ्यार सायबीण माय. ओस्तोरी सांगूंक आयल्यो, शिसांनी सुद्दां सत मानलें ना. तेजे फाटीं बायलांच्यो गोबरो आयकनात. उपरांत दोगां एरा शिसां भायले ते एमावस वेताले. क्लिओफास आनी ताचो आनीकोळ हे जेजूचे जायते पाटगादार आसले शिसां भायर. ताणें येवन सांगलें, ताचें सत मानलें. एखादी जेजू ताच्या तोंडार मारता. एखादी जेजू 40 दीस ताचे सांगात आसता. ते दुबा आसले तांचे पयस करता. आनी ताका दिसती पडटा दाखोवन सांगू की तुमी आतां वचूंक जाय. जे कितें अनुभवला ते तुमी परगटूंक जाय. अख्ख्या संवसाराक सांगूंक जाय की आपूण मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. आनी हेच पयलें वाचप आमकां पेद्रू आनी जोआन हांचे आयज ती खबर चालूच आसा. लाडग्या कडेन बरो केलो आनी ते सांगता आमी केलां तें जेजूच्या नांवान. आयज ते म्हणटा जे कितें आमी अनुभवलां, पळयलां, ताचेर विश्वास दवरता आनी तुमकां परगट करता. जरी ते ताका जेजूच्या नांवान आनी परगटिना जावं तांचे खोर हुकूम घालता तरी आसतना ते फाटीं रावना. कित्याक खरो जेजूक ताणें अनुभवलो. बाबड्यानो, आमी जेजू पळोवंक ना, पण आमकां दुसऱ्यांनी सांगलां जेजू जिवंत जाला म्हण. आयज पवित्र पुस्तक सांगता, ह्या शिसांनी बरोवन दवरलेलें आसा. आमकां दुसरे संदेशकारा वरवीं, आमच्या आवय बापाय वरवीं जावं पाद्री वरवीं आमकां आयकूंक येता. पण आमी सत मानता आमकां जेजू पळोवंक जाय. जेजू पळोवंक जाय जाल्यार पळोवंक मेळटा. जावं ताबेर्नाकलाची बस, ताचें उतर परत परत वाच. मिसांत वांटो घे. जेजूचो अनुभव मेळटलो आमकां. जायत्या मनशांक मेळ्ळा. आनी आयज ते पेद्रू भाशेन जेजूक परगटतात. हे आमचें क्रिस्तांवपण. जर एका क्रिस्तांवान हो जेजूचो अनुभव घेवंक जाय, तो अनुभव ना आमचें क्रिस्तांवपण पोलकें, तर जेजू कदीक अनुभवया. आमी घरांत बसून आसल्यार जेजूक आमी अनुभवया. आमच्या मागण्यांतल्यान, ताच्या उतरांतल्यान तो आमकां उक्तो जातलो. तोच आमकां पाठयतलो. आनी आमी ह्या अनुभवान जेजूक परगटले आमच्या जिवितान. क्रिस्तांवपण म्हळ्यार जिवीत. क्रिस्ताचें जिवीत जिवप आनी ह्या जिवितांतल्यान जेजूक आमी परगटलो. हे देणे आमकां मिसांत मागुया. हांव जाणा तुमकां मिसांत वांटो घेवंक मेळना.
जितली फावटी हांवें बात करून मीस भेटयता आमची कोर्स पयले सुवातेर सांज आर्या आख्खी कडेन घरांनी आसात तांकां आमच्या काळजांत घेवन आमी मीस भेटयता तशें गांवचे जायते परदेसान आसात जावं UK युरोपाक अमेरिकेन आसा बोटीर आसात तांकांय आमच्या काळजांत दवरता तशें आमचे जायते इस्मीत परदेसान आसात आमची कोडची आसात तांकांय आमच्या काळजांत दवरता जेजू वांगडा सरो उबारतना तांकांय आमी उबारता सर्वेस्परा सृष्टीच्या अनुसार तुका दिन वाचता तुझ्या उदारपणाक वेडिलाय तो उंडो आमी तुका वेडयता तुवें दिल्यार मनशाचें पालन केला आमकां जिविताचो उंडो जातलो शास्त्राच्या शासनाक देवाचो पूत मनशा समाचो भागीदार जावन पावलो तशें उदकांत ताका सोरेची कोणयो वरवीं ताच्या देव सैमांत वांटो घेवंक पावलो सर्वेस्परा सृष्टीच्या अनुसार आमी तुका दिन वाचता तुझ्या उदारपणाक वेडिलाय तो दाखोवचो स्वर आमी तुका भेटयता दाखवालेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आत्मीक पिवण जातलो शासनाच्या शासनाक देवा सर्वेस्परा देवा लांबीक मनान आनी पापकाची तूं करून तुका बलिदान भेटयता तें तुका मानता तसलें जावं म्हजे खोटेपणांतलो म्हाका दूर काड सर्वेस्परा म्हज्या वायटांतलो म्हाका नितळ कर म्हज्या भाव भयणीनो हें म्हजें तुमचें बलिदान सर बेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात हें तुमच्या आदांतलें बलिदान आपल्या मनाक वरवीं आमच्या नक्की पवित्राच्या देवाक सर्वेस्परा मानून घेवं सर्वेस्परा आमच्या बाबा हे पास परबेच्या समारंभा वरवीं आमची काळजां सदांच संतोष भरीत आसता आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचे हे पास्काचे बलिदान तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्या असोत सैमान नव्या जिविताचे बळ वाडत वचूं आनी हे भाशेन शास्त्राच्या संतोशाक आमी पावूं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारया आमी ती सर्वेस्परांत भागता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचूया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर खडे आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रोदीक करून ह्या उत्तम काळाक तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडल्या दोबाजन आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बरी तोच तो धुलो निरपराधी मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादाक उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोर दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक बेचारी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर करची म्हजे देवा
म्हज्या दुनिया, my Lord and my God. तेचपरी जेवण जातूच जेजून कास घेतली, बापा तुका नव्यान दिन वाचलो. ते आपल्या शिसाक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचे रोग. पातकाचे बगसोडे मेळच्यात तुमचे पासत आनी सोमेस मुनच्या पासत ते वालोतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. My Lord and my God. म्हज्या दुनिया, म्हज्या देवा. भावार्थाचो गुट परगटुया. सुम्या जेजू आमी लोकांत आनी एक खासेतले भेदा तितले पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजें मरण परगट्टा. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी दोगतीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सडवण्याची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शोधले आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोण म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोमेस्परात के तुमचे विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बाबा, फिलिप आमच्या भोवळी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान धाडून. सोमेस्परा तुजे चाकरा इनास्योची कापूत कर. ताका संवसारांतलो तुवें आपोवन मेलो. तसो पवित्र वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो, तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जालो. पुनर्जीवनपणाचो वसो दवर मेल्यार ती आमच्या बाबा भयणाची कापूत कर. तांकां तुजे इश्टागती मेल्ल्या सोमेस्तार तुजे पोसोळी मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची तुया करमून आमी मागता. आंकवार बरे देवाचे माय संगाती वाग्यो जुजे तिचो पोती वाग्यो दोन दुदां वाग्यो जुजे वाज सोर काळी तुका मारवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या उद्धार वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बाबा, सर्वबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणात. आमेन. आमच्या सर्वमंडळाची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना बाबा दीन दिवन म्हणया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिदाव तशें आमची पातकां बरोस आनी आमकां दायनेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. हे पिडींतली कोरोना व्हायरसांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरमासान नतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुती सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणात. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुदांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस दिता. आनी तुजे कुशी प्रमाणे आमकां शांती दी
तूच आमकां एकवटान सांबाळ जो जियेनाय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकांक माई मनाक शांती दिया. शांती. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शिवूंक मेळटा. ती म्हजी जोडटी आनी खास ताणीना जावं. पूण तुजे काकुती म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक वखद आनी भलायकी दिवं. हो जेजू मरून पुनर्जीवन जालो. शिसांनी ताका अंगोलो ताका परगुटलो. ताची जोडाक आयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळटा. सोम्या गवळ्या म्हज्या, सोम्या आर्गां तुका, सर्गी काळाक तुवें पोसलाय म्हाका. सोम्या आर्गां तुका, सोम्या गवळ्या म्हज्या, सोम्या आर्गां तुका, सर्गी काळान तुवें पोसलाय म्हाका. सोम्या आर्गां तुका. प्रार्थुया. ओ मगळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांचेर तुजी दया दिसता. हे पास परबेच्या समारंभांत तुज्या सासणीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां बरेपणान नव्या जिवान भरलें. तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रगतान दिसान दीस पोसून अविनाशी पुनर्जीवनपणान आत्म्या कुडी सयत जेजू बरोबर महिमेवंत कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे सर परबेरा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. वचून या. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जय जय सर्वेस्परा. देवाचे देवाचे वडो करा. जय जय सर्वेस्परा.